हेलो एवरीवन, आप कैसे हो? हॅलो अँड वेलकम बॅक टू लाईफ विथ प्रांजल. सो आयचो व्लॉग केलो स्टार्ट आमच्या धाकट्या स्प्रूबायन. सो हांव येयला म्हाज्या घरा पेडणेम फॉर गणेश चतुर्थी आणि आयज हांव कॉलेजीक वचोंक नासलें बिकॉज म्हाका जाल्लो लेट उठपाक आणि म्हाजो आयज मूड बी नासलेलो कॉलेजीक वचपाक. मागीर हांव बसलें स्टडी करपाक कित्याक आफ्टर गणेश आमची आसा ISA2. गणेश चतुर्थीच्या टायमार तर म्हाका शिकोंक मेळचें ना बिकॉज आमी आसतली बिजी एन्जॉय करपाक. सो हांवें म्हटलें आतां टायम आसा तसो मातशें शिकोवन घेता. स्टडी बी करून हांव गेलें जेवपाक आनी जेवन बसलेलें आनी टायमपास करतालें तेन्ना भाव म्हणपाक लागलो की तुमी चेअर साफ करा. म्हणून हांवें सगळें म्हज्या धाकट्या भयणीक घेतलें आनी हांव गेलें चेअर साफ करपाक. क्लीन बी करून हांव गेलें नेवऱ्यो करपाक आनी हांव पळयतालें चाची कसो तो डो आसा तो रावंड करताली तो, कित्याक म्हाज्या लागीं केन्नाच रावंड जायना. तेज्या मागीर हांव जेन्ना गेल्लें जाल्यार ही सगळीं बसून हांगा कितें तरी चर्चा करताली. कसली चर्चा करताली ती खबर ना. तेज्या मागीर जेवन बी आमी सगळीं बसलीं डेकोरेशन करता तें पळोवपाक आनी ईच एंड एवरी इयर जेन्ना डेकोरेशन करतात तेन्ना आमी खूब मजा करतात. हॅलो गाइस, वेलकम परीस. आतां जाल्ली 3 आनी भैया हांगा करतालो थर्मोकॉल पेंटींग. अरे कहना क्या चाहते हो? आनी हांगा काम करतना भावानी लायलेलें म्युजीक सो दॅट तांकां वायब येवपाक जाय म्हणून. आनी हांगा फ्री एंटरटेनमेंट बी मेळटालो. दॅट्स ऑल फॉर टुडे. आतां गणेश चतुर्थीचे डेली व्लॉग्स येतले. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.